Blockades in natural water channels and severe road waterlogging have left traditional farmers in Porvorim struggling to carry out cultivation this season. Local activist Sanjay Burde has hit out at the administration, alleging a major disconnect between government promises and the reality on the ground. Look at the poor drainage infrastructure that has choked the natural flow of rainwater, directly clogging up agricultural fields. Local cultivators are left completely stranded and confused about how to proceed with the sowing when basic drainage issues remain neglected. He urged the authorities to immediately clear blocked water channels, improve drainage, and take concrete steps to resolve the issue so that farmers can carry out their agricultural activities without further hardship. सगळे पयली हांगा परवडचे भाव जे आमचे शेतात जे करता खूब वर्सां जालीं आनी ते करीत आसा तेतूनसून गव्हर्मेंटान नवे नवे स्किमी हाडलेल्यो आसा आनी सरकार क्रोर्स ऑफ रुपीज WRDचेर खर्च करता आनी तेजो रिजल्ट आयज आमी पयलो हांगा की हांगा सगळें उदक भरलेलें आसा उदकाक तेंच्यांनी आतां ही दोनाय सायडीक जी वॉल रिटेनिंग वॉल बांदलेली आहा दोनाय सायडीक तेतूनसून उदकाक जी वचपाची पळय शेतां करता आसतना ह्या फळांसून त्या फळान आमी जेन्ना तरवो लायतात न्ही तरवो आतो कोणसो मारल्या उपरांत मेऱ्यो घातल्या उपरांत कंप्लीट आनी जेन्ना आमी ओपल्या उपरांत आमी तरवो काडटात आनी लायतात आमी तरवो लायता आसतना कुसोवंक फावना प्रत्येक आमी मेरेक कितें करतात कोनशांनी एका सायडीक खसून तरी हे उदीक उरोवंक फावना म्हणून आमी उदकाक वे करता वाट करता आनी दुसरी मेर कापता तशें हांगा कितें जालां गव्हर्मेंटान तांकां आयज एक अशें प्रोविजन केलेलें आहा इंजिनियराचे तकलेन कितें आहा म्हाका खबर ना की हेंच्यांनी सकयल लॅटरायट मशिनरी केल्या रँडम मशिनरी केल्या थोडे लॅटरायट यूज केल्या आनी एक वाट कशी केल्या दोनाय सायडीक कॉन्क्रीट करून दवरलेल्या पूण म्हाका एक सांगा पळया भावनो हे उदकाक हे सायडीचे उदक त्या सायडीक कशें वयतलें हेका मदींच त्या सायडीक खंय तरी हेंच्यांनी मदींच एक मॅन होल कसो दवरलेलो आसा पूण हे उदीक एकाच सायडीसून कशें वयतलें म्हण ताका लागून 4-4, 5-5 मिटराचें उदीक जर दवरलेलें जाल्यार हांगा लोकांची शेतां हांगा बुडची नासली भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जें कितें चालू आसा न्हू एकदम महाभयानक आसा हे म्हाका दिसना हे गोंयच्या लोकांचे बरें करपाक येयलेलें आसा तुमकां दिसता ते कॉन्क्रीट घातल्या उपरांत आज शेतां ही हेंच्यांनी गोंयची ब्युटी जी आसा गोंयची ब्युटी हेंच्यांनी पाड घातलेली आसा आनी आयज तुमी हे उदाहरण पळोवंक शकता कितें जाल्लेलें आहा तें अशें केन्ना केन्ना वाट तुमी पयल्या शेतांनी अशें करता काय म्हणजे शेतान उदीक भरला पळयात बरें कंप्लीट भरलेलें आसा उदीक कशें वयतलें खंय वयतलें थंयसर जर ते तयारी थंयसर जर केल्या उदकाक वचपाक वाट जाल्यार झप करून 1400 कोटी मोडल्या जाल्यार झप करून उदीक थंय वचपाक जाय आसलें बरें हे पळय हे मनीस चलोन जर इतलें मोडटा मनीस चलोन आनी हांगासून ट्रॅक्टर पळय ट्रॅक्टर सुद्दां वचना हांगा ती शेतकारीन आमकां सांगलें ते शेतकारीण जे कोण आहा न्ही आमची ती म्हाका गावली आतां तिणी आमकां सांगलें तिणी रिक्वेस्ट केला खंय हांगा तिणी रिक्वेस्ट केला की हांगा ट्रॅक्टर वचपाक वाट करून दियात म्हणून हे कितें रे जिसून ट्रॅक्टर वयतलो हांव सरकाराक WRDचो मिनिस्टर जो आसा बाब सुभाष शिरोडकर खरोखरच तुजे कडेन फंड सेंट्रलासून खूब येता खंय यूज करूंक जाय केन्ना यूज करपाक जाय कितलो यूज करपाक जाय ते इंजिनियराक मातशें शिकयात. Like, subscribe, and get notified.